नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। वीज खात्याचो गोंयकारांक असो शॉक लागपाचो आसा, त्याच्या पयलींच हांव गोंयकारांक आव्हान करता, जागे जायात। अडाणी नावाचे स्मार्ट मिटर तुमच्या घरांत बसोवपाचे आहा आनी त्याच्या नंतर तुमची जी सतावणूक आनी पिळवणूक जातली पळय न्हू, तुमी अक्षरशः विचार करूंक शकना। आजूच सकाळी सोशल मिडियाचेर एक महाराष्ट्राचो एक व्हिडिओ पळयलो। एखाद्या सर्वसामान्याच्या घरात पयलीं खंय बिल येतालें 1200 रुपया आनी अडाणीचे जे बिल मिटर बसयल्या उपरांत ताका बिल येवपाक लागलें 4000। तीच गत आतां आमच्या गोंयकारांक जावपाची आसा। स्मार्ट मिटर म्हणजे कितें? अडाणीचे मिटर तुमच्या घरान आनी तितून भितर एक चीप आसतलें आनी ते चीप डायरेक्ट ऑपरेट खंयच्यान जातले? मेन ऑफिसांच्यान। मॅन पॉवर लागचो ना, सरकारी कर्मचारी कमी जातले वीज खात्यान। आनी तशेंच एखाद्या दिसा तुजी समज बिल तुवें भरूंक ना, तेच दिसा तुजी लायट डिस्कनेक्ट जातली। आतां सर्वसामान्य गोंयकार आमचो कितें करता? बिल कोणूच सदांच टायमार कोण भरपाक जायना। फायनली कशें आहा, फायनान्शियल जशें येता पळय तशें ते बिल पगार जालो बाबा, खंयचे आपल्या कामाचे पयशे पडले उपरांत लोक फाटीं फुडें बिलां भरता। येणाऱ्या काळात तुमकां ती परिस्थिती गावची ना। तुमकां जर एक दीस तुमी बिल भरपाचें चुकलें, तेच दिसा तुमची लायट डिस्कनेक्ट जातली आनी तुमच्या हातीन तें कांय उरचें ना। हो अडाणी नावाचो जे अजगर आसा पळय, तो गोंयकारांक सर्वसामान्य मनशाक गिळपाक येवपाचो आसा। त्याच्या पासून खरें म्हणशाल्या गोंयकारांक सावध जावपाक जाय, जागृत जावपाक जाय आनी ह्या स्मार्ट मिटरांक विरोध करपाक जावो। मागीर एकदां तर ह्या तुमच्या माथ्यार स्मार्ट मिटर बसले जाल्यार तेन्ना तुमकां कोण येवपाचो ना। शेवटी एकच सांगता, गोंयकारांनो, जागे जायात। आमचो गोंयचो पॉवर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर, तेका हेजे कांय देणें घेणें ना। जवळ जवळ हांवें आयकलें शेकड्यांनी कोटीचो तो टेंडर, सर्वसामान्य जनतेक ताचो फायदो ना। हितून एकूच जातलें, जनता त्रस्त जातली मरे आनी सरकारी मंत्री आहा ते मस्त रावतले। हेजो प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करपाक जाय। देव बरें